काणकोणचे भलायकेचे दशावतार सोपून सोपनात। काणकोणा एकच एक कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा, तातूंत किडनी डायलिसीस जाता। उदक नाशिल्ल्यान आयज ताकतिकेन डायलिसीस करपाची पाळी दोतोरांचेर आयली। गोयच्या भलायकी केंद्राची भलायकी कशी इबाडल्या ते दाखोवन दिता देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोणाक जे एकमेव हॉस्पिटल आसा, ह्या हॉस्पिटलाक केन्ना दोतोर आसना, जाल्यार केन्ना इक्विपमेंट आसा थंयसर टेक्निशियन आसना। आयज काणकोणाक अशीच तरेची एक मोठी गजाल घडली, ती म्हळ्यार सकाळ साकून उदकच नाशिल्लें आनी ताका लागून जे पेशंट काणकोणाक खास करून जे किडनीचे डायलिसीस करपा येता तांकां जवळ जवळ 3 वरां ताटकळत रावचें पडलें। एकंदरीत जर आमी गोंयचो रेशिओ काडलो जाल्यार जे गोंयाक जितले किडनी पेशंट मेळटा तातूंतले 60% पेशंट जे आसा ते काणकोणाक मेळटा आनी ताकाच लागून काणकोणच्या हॉस्पिटलाक एक स्पेशल किडनीचे डायलिसीस युनिट स्टार्ट केला। पूण दुर्दैव अशें की आयज सकाळीं ह्या काणकोणच्या हॉस्पिटलाक उदकच ना। उदकाचो मोटर आशिल्लो तो ड्रायज घुंवतालो अशें आमकां हांगासर जे लोक ट्रिटमेंटाक आयिल्ले तांच्यांनीच आमकां सांगलें। आनी ताका लागून सकाळच्या 6 वरांचेर जो डायलिसिसाचो प्रोसेस सुरू जावपाक जाय आशिल्लो तो जवळ जवळ 9 वरांचेर सुरू जालो। भलायकी सेवा अत्यावश्यक आनी मुळावे सुविधेत येता। थंय कळाव, आडनदर, घाळपणा पेशंटाचो जीव घेवपाक शकतात। भलायकी मंत्री आसूं वा ताचे वांगडी भलायकेच्या मळार तोखणाय करपा सारको वावर चल्ला अशें सांगता आसले तरी काणकोणकारांच्या वाट्याक उपेक्षा जायल्या। स्वता पेशंटच आपले हाल सांगतात, पळयात। पावसान येता सुमार पावला हांगा पावल्यार सुये लावपाक टायम येता नाजाल्यार उदक ना। आमच्या पयल्या सगळ्याक एक 7-8 जाणां लायले पेशंट, कशें लायलें तें आमकां तें खबर तितली म्हाका आयडिया ना। आमकां मागीर 9:30 सुमार आमकां तिगांचो लायला, आमचे अर्दवर कमी करून आमकां लायला आनी दुसऱ्या चान्स दिला। आनी कितें जालें, हांवें म्हणलें विचारलें ताका, अरे लायना टायम जालो म्हणल्यार तो सांगपा लागलो काही नाही चलता, आमकां सोयलान बेश्टो दवरला। कळ्ळें तुका, तें उदक ना जाल्यार खंय तें मुवमेंट जायना, सर्कुलेशन जायना। तें मागीर सांगलें तेणें हांवें विचार करून। पूण त्रास पळय आतां, आमी सकाळ 6 येयल्ले, 9 डायलिसीस करपा पडलें आमकां उदका लागून। तेंचो कोण वाली ना मरे थंय, तें उदक सोडपाक कोण ना। आमगे हितूंक युनिटां एक सेक्युरिटी आसलो, ताका पासून काडले आमी, काडून उडयलें ताका। तो पयलीं कितें करतालो, त्या टँका फुडें वचो टायम टू टायम। लायटीचो तुका लोखंडा खबर आसा काणकोणा, लायट वयता 10 फावटी, तो वयतालो थंय परत टँक भरली तशें परत वचोन हें करी आमी ताकाय काडला आमगे ते युनिटांत मनशांनी। आतां आमी फोन कोण कोण बेजार येयलो, कोण तरी एक्शन घेवपा जाय न्हू हेजेर, म्हणून आमी तुमकां आपयता। सकाळीं आमी 6 पावता, 6 पावल्यार हांगा उदक ना, डायलिसीस युनिटां उदका थेंब ना। मागीर हांवें त्या टॅक्निशनाक काडलो आनीक धाडलो पळोवन यो, जाल्यार खंय थिंगा टाकयांक एक थेंब उदक ना आनी समर्सेबल पंप खंय तो ड्राय घुंवता, तेजो कोणें वाली ना अशें दिसून येता न्हू। हेजे व्हडलें आमगे क्रिटिकल पेशंटाक उदक ना म्हणल्यार हें कितें चल्लां कांय कळना। आनी मागीर हें तेणें खंय सेक्युरिटी विचारल्यार ते सांगता खंय तूं आनी चड उलयनाका, मातशें फुडें प्रेजेंट आहा तो मनीस तुमगे टेक्निशियन तो, तूं आवाज करनाका, तें काम आमचें न्हू, आमी वयल्यान तुमचेर उपकार करता म्हणून, तें काम आमचें न्हू। आतां तें काम कोणाचें तें कळोंक जाय न्हू। आतां तुमी एक टेक्निशियन भुरगो दवराचें टायम टू टायम उदक दिवपाक हें करपाक आमकां त्रास जाता। हे थंयसर हांगा पावपाक कितलो टायम लागता? 1 वर लागता। तुमी कितल्या पावले हांगा? 6 पावले। 6 केल्ले। डायलिसीस स्टार्ट केलें तें 9 उदक ना। हां, जवळ 3 वरां लेट जाले। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी वैष्णवी साळगांवकार।